भौशीक सुटयेच्या दिसांनी किंवा शेनवार आयताराक न्हंयचेर न्हांवपाक वचप्यांचेर बंदी घालपाचो आदेश धारबांदोडेचो उपजिल्लोधिकारी अमितेश शिरवयकर हाणें कुळे, कुडचडे आनी फोंडा पुलिसांक दिला. सुटयेच्या दिसांनी न्हांवपाक येवन मस्तेपणां करपी गटांचेर खर कारवाय करपाचीय मागणी ताणें केल्या. ह्या बसकेंत सरपंच, तलाठी, मामलेदार तशेंच ग्रामस्थ हजर आशिल्ले. आयतारा ओकाम धारबांदोड्या दूदसागर न्हंयेत न्हांवपाक गेल्ले कडेन आयआयटीच्या एका विद्यार्थ्याक मरण आयिल्लें. अशा घडणुकांचेर आळबंद हाडपा खातीर असो तरेचो निर्णय घेतिल्ल्याचें कळटा. त्या संदर्भात प्रिवेंटीव मेजर्स घेवपा खातीर आयज मिटींग कॉल केल्ली. आमचे फोंडा पी I आसलेले, कुडचडे पी I आनी कुळे पुलीस स्टेशनाचो पी एस I आसलेलो. त्या नंतर तलाटीक आपयल्ले आनी लोकल पंचायतीकूय आपयल्ले, सरपंचाक आनी सेक्रेटरी एज वेल एज तलाटी. सो त्या भितर आमी डिस्कशन जावन आमकां खुबशे सरपंचांनी कांयचे सजेशन्स दिले, एज वेल एज आमी डायरेक्शन्स लोकल पुलिसांक दिला to timely do the patrolling. हे अशे एरियाज आसा ते. तशेंच आमी एरियाज ऑलरेडी आयडेंटिफाय केल्ले आसा तलाटींनी, खंय खंय अशे प्रोन एरियाज आसा ते. ते ते एरियेचेर आमी पुलिसांक सांगला की तुमचे जे होमगार्ड किंवा पीसीज आसा, तांकां डेप्यूट करा आनी time to time in case जर एक्सिजन्सी ऑफ वर्क असले जाल्यार सुद्दां पूण पेट्रोलिंग हे कंटिन्युअस दवरा आनी तांकां थंयसरांतल्यान भायर काडात म्हणून. एज वेल एज जर कोण पिवन बिवन जर कितें न्युसन्स बी क्रिएट करता जाल्यार तेंचेर बूक करा म्हणून सांगला, because in open places पिवपाक अलावड ना. सो त्या केसीसूय तांकां बूक करपाक स्टार्ट कर म्हणून सांगला. सो ह्यो सद्या आमी प्रिवेंटीव मेजर्स घेतलेले आसा अँड एवरीवेर जे अशे ड्रावनींग प्लेसीस आसा, ते आमी बोर्ड्स लायिल्ले आसा टू एवॉयड the swimming म्हणून. सो हेचे दखल घेवन लोकांनी तरी एक स्ट्रिक्टली फॉलो करूंक जाय की बाबा तितून आमी देंवपाक जायना म्हणून. आमी हे instruction based on the information or based on the एक्सपिरियन्साचेरूच हे बोर्ड्स लायिल्ले आसा. सो लोकांक एक क्लियर कट एक एडवायस की बाबा अशे जे बोर्ड्स आसा ऑर अशे न्हंयेज आसा, त्या न्हंयांनी तुमी देंवपाचें अवॉयड करपाचें, सो that अशे इन्सिडंट घडूंक जायना. एकनाथ खेडेकरा सयत गोमंतक टीव्ही.